I'm Mrs. Aline Braganza from Pilan Marra, and the reason for me to put up this video is just in support of the revolutionary Goans. They have been doing a lot, and only after they have put their hand to certain things, the other authorities have begun doing it. For example, the filling of the potholes, the tree plantation, the sanitization. After we have approached the village panchayat, they have not heeded to our request, and only after the revolutionary Goans have put their hand to various initiatives, only after that the village panchayat and the other authorities of the village have attended to it. Another thing that I want to put forward is the CZMP plan. This was already mentioned. The village panchayat already knew about it, but even then they did not inform us. We didn't know anything about it. According to me, the initiative that they should have taken was like the one that they did to roam in the village with a loudspeaker announcing the Tika Utsav and the fertilizers that were being distributed. Now, when those initiatives were being announced, why was the CZMP plan not announced? So, in order to, when the CZMP plan was, the public hearing was put up in Kampal, there was not a single member from the village. Not a single member, not even any representative of any body, whether it be the panchayat body or the other bodies that are present in the village. There was not a single representative. Now, we didn't expect anybody, any villager or anybody to come to speak over there or to raise their voice. We were to go there to support our brothers and sisters who were affected by the CZMP plan. So, in order to comply with our request, we request the higher authorities, the panchayat body and all the other authorities from the village to announce, to make the villagers aware of the current situations that are going on. आज बरोबर वावता आणि आज कोहो वागता, कोहे भाशेन ते दुसरे काम करता ते हांव पळयता आणि हांव वावुरता तेंचे बरोबर कित्याक म्हाका मानता ते कितें करतात पळय ते न्हू. म्हाका हे डिक्टेटरशिप गव्हर्मेंटाक लायक ना. ते ग्रास रूट लेवलांच्यान ते काम करीत येयल्या. दुसरे तेंच्यांनी ते पोगो बिल पास करपाक वावुरता ते आमी सगळ्यांनी तेंका तेंको दिवंक जाय. कित्याक आमी जाणा ते पोगो बिलाचे मिनींग कितें पळय ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन. हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हा पळय ते नीज गोंयकार आमी न्हू. ते भायले मायग्रंट्स येवन ते तेंचे बर्थ सर्टिफिकेट, तेंचे आधार कार्ड, तेंचे वोटिंग कार्ड हांगासर करतात ते नीज गोंयकार न्हू. ते करून घेता दुसऱ्या MLAच्या वळखीन ओ कितें ते रेव्होल्युशनरी गोवन्साक मानना आणि खरें म्हळ्यार म्हाकाय ते मानना. तेका लागून सगळ्या आमी गोंयकारांनी फुडें सरोंक जाय. तेंचे आमचे दोळे उकडून आमी पळोवंक जाय. दिस इज अ गुड आय ओपनर फॉर अस टू नो वॉट दे आर डुईंग, हाऊ दे आर वर्किंग. आणि आमी तेंचे वावराक तेंचे फंडामेंटल रायट्स आमी तेंको दिवंक जाय. कित्याक ते वावुरतात ते बरे नदरेन ते वावुरतात. दे हॅव ट्रान्सपेरन्सी.
त्यांचे ते वावुरतात म्हणून त्यांचेर सगळो मोस्ट ऑफ लोक आमचो एगेन्स्ट हा ते पूण ते परवा करिनात आनी ते मात पूण हे आपणाचो वावर बंद करपाक ते हे करिनात। आरजी आमचे फंडामेंटल रायट्स हा पळय तेचेर ते फुडें व्हरपाक आमचें काम करता। आयज पासून आमचे फंडामेंटल रायट्स म्हटला ते आमकां मेळोंक ना आनी ह्या फुडें आमकां मेळोंक जाय म्हणून ते खूब बारी वावुरतात। आयज आमकां ते आमचे यूथ हा पळय ते एड्युकेटेड यूथ हायली एड्युकेटेड यूथ आसा पळय तांकां शिरविसो ना, तांकां जायते त्रास पडटा आनी त्रास पडोनूय खूब पयस पयस गांवांसान ते ट्रॅव्हल करता शिकोंक करूंक, पूण शिकोन व्हडले डिग्रीज मेळोन तांकां कांय फायदो ना, कित्याक तेंचे भायले हा पळय ते मायग्रंट्स हा पळय ते खूब पगार जोडटात आनी आमचे गोंयकार हा पळय ते वावरून आपले टायम वेस्ट करून आपले इतले पयस सान ट्रॅव्हल करून शिकोन करून डिग्री मेळोन तांकां कांय फायदो ना, कित्याक ते भायले मायग्रंट्स हा पळय ते उंचले जागे ते ऑक्युपाय करतात आनी आमचे यूथ हा पळय ते गोंयकार यूथ हा पळय तांकां ते हॅरेसमेंट खूब भोगचे पडटा। हांव फेलिसिटात नोरोना। हांव म्हणटा आतां आरजी गोंया सांबाळपाक फुडें सरल्या, तर लोक म्हणटा आरजी भितरल्यान बीजेपीक सपोर्ट करता। तर म्हाका कळोंक जाय बीजेपीक सपोर्ट कसो करता आनी तो सपोर्ट करता तो कोणेन पळयला, कित्याक तुमी तेंचें नांव पिड्यार करतात? इतले ते वावुरतात, आपल्याचे मेहनत काबार करता, बायल भुरग्यांक घरान साणून तांकां टायम दिना, कांय दिना, जाल्यार आरजी बरें करतले म्हणून तुमी तेंचेर फातर मारतात, कितें करूंक सोदतात? आतां हांव तेंच्या बरोबर भोंवता, हांव ताका इतलें काम करता पळय तें पळयतां, पूण हांव नको, हांव आरजीच्या बरोबर हांव सदांच झगडटली, आरजीच्या बरोबर सदांच भोंवतली आनी कशेय भाशेन आरजीक जिखोवन हाडटली। कित्याक आतां लोकांनी कांतारां घडलीं, कितें घडलें हांव सगळें आयकता आनी म्हाज्या दोळ्यांनी पळयतां, पूण हें जावंकूच जाय। आमकां बीजेपीन सगळ्यांक काबार केले, कोवीड म्हणून सगळ्यांक वॅक्सिन करून हें करून मारून रोयले, मरण हजारांनी लोकांक घातलो फोंडान व्हरून। एक आयज बीजेपीक लोकांनी सपोर्ट केल्यार हांव सगळ्या लोकांचो गुन्यांव करता। हो लोक आमचो गांवचो बरो न्हू, फकत लोकांक जाय आसलो बीजेपी। आतां बीजेपीक रडटात, बीजेपी आमकां फोंडान त्रासान घाल्ले म्हणून, लोकांक उदक पियोंक ना, कांय ना, एक रस्तो ना, कांय ना। तर हें चलना तरी कितें, कोण घेता बीजेपीक सपोर्ट, कोण दिता? कितें करपाक जाय आमकां बीजेपी? आमकां जाय, आमकां पळयता, आमकां पावता, तशें आमकां मनीस जाय। तर त्या पक्षा लागून आमी आरजीक हाडून फुडें सरया आनी सगळे लोक भायर सरात आनी आरजीक सपोर्ट करात। अशें म्हणटा की लोकां बीजेपीन आरजीचेर खूब केसी घातल्यो। दुसऱ्यान बीजेपीन जायत्यो आरजीचेर केश्यो घातल्यो, तर कित्याक लागून केशी घातल्यो? कितें केलां तेणीन? कोणाची मर्डर केल्या, चोरी केल्या, कोणाक रेप केल्या, कितें केलां? कितें जायें? गोंयकारांची भुरगीं शिकोन फुडें सोदता, पूण नोकऱ्यो मेळोना जावन फाटीं उरता। भायले येवन गोंयकारांच्यो नोकऱ्यो सोदता, हें बंद करूंक गोंयकार वावुरता। आमी गोंयकार, आमी गोंय